येयलो फास येयलो सारको हांव फुल स्पिडीन येयला आनी घुंवडायली ही तुका घुंवडायली आनी हाडून ढाकर मारले आनी हांव चुकलो आनी ते बायलेचेर मारून बायलेक ते फुडें सारको रस्त्याचे वटेक मारला सारको। बांबोळे वाठारांत जाल्ल्या अपघातात एक बायल जबर जखमी। 2 गाडयांचो अपघात रेंट कॅब आनी फॉर्च्युनराचो हातूंत समावेश आशिल्लो। माहिती मेळिल्ले प्रमाण रेंट कॅब गाडयेन खंय एका बायलेचेर धडक दिली, तशेंच पार्क केल्ल्या एका फॉर्च्युनर गाडयेचेर समोरासमोर धडक दिली। लोकांच्या म्हणण्या प्रमाण रेंट कॅब गाडयेन भर वेगान येवन खंय धडक दिली। मात रेंट कॅबांत आशिल्ले लोक म्हणटात ब्रेक मारपा सांडून चुकून एक्सिलरेटर दाबलो म्हूण अपघात घडलो। मजगती अपघातान जखमी जाल्ले बायलेक उपचारा खातीर हॉस्पिटलांत दाखल केल्या। ती गाडी माझी फॉर्च्युनर 2020 आनी कितें जालें हो येयलो मरे येयलो फास येयलो सारको हांव फुल स्पिडीन येयला आनी घुंवडायली ही तुका घुंवडायली आनी हाडून ढाकर मारले बायल आहली आनी हांव देंवन तेन्ना दिसतो तो गेल्लो आनी हांव चुकलो आनी ते बायलेचेर मारून बायलेक ते फुडें सारको ते रस्त्याचे वटेक मारला सारको मारलो फास्ट आनी मारता मागीर तेका बायलेक आनी उबारून मागीर ती डॉक्टर आसली फाटल्यान JMCची त्या डॉक्टरान हेल्प केलो आमकां ते गाडयेन घातला आनी डॉक्टराच्यान ते घेवन मागीर एमर्जन्सीन गेले आनी मागीर थंय तेजे ट्रिटमेंट चालू आहा आतां मात बायलेक भरपूर लागला मात इंजर्ड सिरियस इंजर्ड जाला चड लागला क्रिटिकल आसा हय सारकें चड ती बायल कितें करताली ती जायना तिकडे उठूंक ती कितें करताली बायल चलोन वयताली पळय अशी ती चलोन वयता मातशी जर ती फाटी आहा न्हू जाल्यार सारकी मदीं चिड्डला आनी ते वटेक आसली म्हण तो मारून थंय गेली ती हे रेंट कॅबान कितले लोक आसले 2 जाण भुरगे आसले पळय ते थंय हय सोरो बी पियेताले हय बिहेरी आसली गाडयेन आख्खी बिहेरी व्हिडिओ आहा म्हाजे कडेन गाडयेन बिहेरी ओके आनी ती गाडी कोणाक तुमी वताले काय दवरलेली गाडी हांव रावल्लो झेरॉक्स मारपाक वयतालो पोती आसले झेरॉक्स मारपाक वयतालो हांव ताणें हाडून तेन्ना गाडी मारली तर हांव फुडें येयला जाल्यार हांव चिड्डला ते हांव तो गेलो फाटल्यातल्यान गेल्लो आनी तेन्नाच व्हडलो आवाज येयलो आनी बरो फास येयलो व्हडलो आवाज येयलो सारको